मस्तशी अशी फ्रेश सकाळची सुरवात जाली. सकाळी उठ्ठकूच न्हावलें आणि आयज हेअर वॉश केलो आणि हो जो कुर्ता पळयता न्हू मातशी वेगळी डिझायन नेक पॅटर्न म्हाका मातसो युनीक दिसलो. ताका लागून हो डिमार्टांतल्यान घेतलो. म्हटल्यार आयज हो कुर्ता घालून कामाक वचपाचो म्हजो प्लॅन आसलो. कॉटन कुर्ता ओन्ली फॉर 599. जेन्ना ते ओन्ली फॉर 599 लायता न्हू तेन्ना आमकां सवाय दिसता. बट एक्चुअली इट इज वर्थ अरावंड 700च ते. फक्त 7चो आंकडो दिसोंक जायना म्हणून अशें कितेंशें लायतात आनी आमकां लुटतात ते. सो असो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आतां आयज न्हू काम करपाचें अशें चडशें असो बरो फ्रेश मूड आसलो बट इतलोय नासलो. सकाळी उठ्ठकूच न्हू अशें दिसपाक लागलें की आयज कितें तरी शॉर्टकट करया. बट मागीर मागीर न्हू मातशें ग्लूम अप जालें आनी ना हेवी ब्रेकफास्ट केल्लो खूब बरो आसता बिकॉज फूल आख्खो अर्दो दीस काडचो पडटा न्हू आमकां. बट स्टार्टींग हांवें कितें केलें आयज न्हू ओट्सचें पॅकेट खूब दीस जाले तश्शे सायडीन आसले म्हटल्यार ताका काबार करया आनी ते पेदे व्हडले पॅकेट म्हटल्यार उडोवन दिवया म्हणून दूद गरम केलें आनी घोवाक एंड बाबूक ओट्स दिले. घोवाक हय ओट्स ताका खातकूच न्हू 1-2 वरां मातशें तो थंड बसता बिकॉज सकाळचें मातशें उठल्या उठल्या ताका कितें तरी जाय आसता. मागीर तांकां ओट्स दितकूच हांगा न्हू हांवें ब्रेकफास्ट करपाक घेतलो. आयज ब्रेकफास्ट म्हटल्यार म्हाज्या चेड्याचो फेवरेट आनी तें तुमकां खबरूच आसतलें जायत्या ब्लॉगान हांवें दाखयल्लें आसा की ताजी न्हू पुरी एंड उसळ म्हटल्यार सारकी फेवरेट आसा. पुरये बर चिकन आहलें न्हू ही इज ऑन दी 7th क्लाउड. बट आमी अशी चिकन करिना आनी थोडे दीस उरला. बट येस मागीर चिकनाचे डिशीज बीन एंड ऑल आसतलेच. बट आयज म्हटलें न्हू कितें तरी अशें करया बिकॉज घोवाक न्हू चपाती केल्ना हांवें लाटून बीन दवरलेलें एंड म्हाका आनी चेड्याक हांवें पुरयो करून दवरले. सो पफ पुरी ही पळयतकूच न्हू इतलें बरें दिसता. कांय ना गव्हाचें पीठ मैदो आनी इल्लोसो रवो घालून पीठ बरे भशेन मळून दवरलें आनी इल्लेशें मीठ उडयलें तातूंत एंड पीठ बीन बरे भशेन येयलें आनी तुमी पळोवंक शकता एक एक पुरी म्हाजी इतली पफ टायप फुगताली. बट हाजो न्हू भंयूय दिसता बिकॉज सपोज तेंची वाफ बाय मिस्टेकली हातीक बीन लागली न्हू जाल्यार सॉलीड त्रास जाता आनी असलें कितें न्हू म्हाज्या बर चड करून घडत आसता आनी मागीर ते न्हू फुगे कशे येता लायक भितर उदक जाल्लें आसता न्हू आनी इतलें तें दुखता. आनी अशें कितें जातकूच न्हू म्हाका वन ऑफ माय फ्रेंडान सांगलें की ताबडतोब तेन्नाच्या तेन्नाच न्हू कोलगेट लावपाचें म्हणून आनी हें तें करीत आसता हांव. आयजूय मातशें तशेंच कितें जाल्लें बट तितलें लागोंक ना म्हाका. कशें आसा तेल जें आसा पळय तें मातशें म्हाज्या थेंबे जे आसता ते हें जाले फ्लॅश जाले म्हाजेचेर. मागीर गेलें आनी कोलगेट लायलें. बट ही कामां काय काबार जावपाच ना. सो फटाफट जितले बीन पुरयो आहले लाटून घेतलेले ते भाजून घेतले आनी सायड बाय सायड आयज हांवें न्हू उसळ केली. वटाणे काल रातचेच फुगत घातलेले म्हटलें ना आयज कितें तरी बरें अशें पुरयो भर उसळ करपाचें म्हणून एंड घोवाक तर चपाती आनी उसळ दिवपाचेंच आसलें हांव. बट ताज्या पयलीं बाबूचें जें कितें न्हू ब्रेकफास्टाची तयारी आसली ती बीन केली. ताका आयज सकाळीं बिस्कीट एंड चाव दिली बिकॉज सपोज सकाळीं तो इतलें ऑयली खातकूच न्हू परतून दनपारचें तेंच रिपीट करून उमेदीन खावचो ना. म्हणून सकाळीं इतलें ताका कळोन दिवंक ना की आयज ताजी फेवरेट एक डीश केल्ली आसा. एंड चाव पिवन जातकूच मागीर ताका सांगलें की टिफिनीन आयज तुजें कितें तरी फेवरेट आसा आनी तेणें तें उत्तर दिलें बिकॉज ही नोज माय मम्मा नोज की आपणाक कितें लायक जाता तें. सो ही वॉज लायक मम्मा पुरी केला तुवें तर हय बाबा म्हटलें पुरी केला आनी टिफिनीन पॅक्ड आसा. सपोज तुज्या फ्रेंड्सांक बीन जाय जाल्यार यू कॅन शेअर म्हणून सांगलें. एक्स्ट्राच घालता हांव एंड तो बीन सारको खूश आसलो. देन ताजी बीन तयारी जाली न्हू. हांगा मातशें आमचें दोगांयचें एक डिस्कशन चालू आसलें. आतां हे दिसांनी न्हू जेन्नाय एग्जाम आसता न्हू एक मिस्टेक करतातूच तो आनी एवरी टायम ताका मार पडटा. तो कितें करता फाल्यां सपोज एग्जाम आसा EVS जावं नाल्यार इंग्लीश जावं तेंच बूक हाडचो ना. तेंच बूक चुकोवन तो स्कुलान बाबडो दवरता आनी मागीर घरान येवन चॅक करतकूच ती बुकांत नासता. मागीर आमकां न्हू अक्षरशा 2 or 3 सुमार 2-3 सुमार वचोन न्हू स्कुलांतल्यान बूक रिटर्न हाडचें पडटा. सो तेंच ताका हांगा अंडरस्टँड करतालें की बुक्स डेली हाड आनी उसळचें मातशें कितें लास्ट अशें फिनिशींग आसलें न्हू तेंच हांव हांगा करता. गॅसीच्या ओट्यार तुमी पळोवंक शकता इतलो मॅस जाल्लो आसा. सपोज सगळो मॅस वन बाय वन थंयच्या थंय सिस्टमॅटिकली करीत गेलें न्हू मागीर म्हाज्या कामाक म्हाका लेट जाता. म्हणून मॅस आसता पळय तो थंयच दवरता आनी फर्स्ट फोकस करता हांव म्हाज्या मॉर्निंग ब्रेकफास्टाक. देन कोथमीर आसली न्हू ती बऱ्या भशेन अशी चिरून वयर बीन घातली बिकॉज गार्निशींग करपाक जेन्ना एक डिशीन एक वेगळोच लूक येता न्हू तो पळोवन आमकां आनीक खूब बरें दिसता आनी 2 घास आमच्या पोटान आनी वयता. सो इतलेशे पुरयो हांवें करून हेपळय आतां सायडीन दवरले एंड उसळ बीन जाल्ले आनी सायड बाय सायड जितलो बीन किचनाचो ओटो आसलो न्हू तो बऱ्या भशेन सेट केलो. मागीर चपाते घोवाक जे कितें जाय आसलें पळय तें भाजून घेतलें. एक्चुली तो ताका चड हांव करून ऑयली दिना चड करून सो ताका न्हू हेंच दिता चपातीच दिता सकाळचें. सो जें पीठ हांवें मळून दवरलें पुरयांक न्हू ताजेच हांवें 2-3 चपाते लाटले आनी ताका हांवें ब्रेकफास्ट सर्व करून घोवाक आपयलें आनी ताका सांगलें की बाबा यो तुजो आतां ब्रेकफास्ट गरमा गरम रेडी आसा. आनी गरम गरम नाश्ता खातकूच न्हू तो सारको खूश आसता. म्हाज्या हातची च्या तर केन्नाच ताका सुटोन सुटची ना ताका जायच पडटा. बट हांगा न्हू
एक कितें कहल्या हितून तो बिजी आसलो, ताका एक फोन येयलो सराचो आनी तेतूनच बिजी उरलो तो आनी परतून म्हाका नाश्ता न्हू आसा तशें सगळें परतून बरे भशेन दवरचें पडलें. मागीर म्हणपा लागलो मातसो वगत राव, मातशें कितें तरी अर्जंसी येयला, एमर्जन्सी येयला, ती मातशी वायंड अप करता आनी मागीर म्हाका नाश्ता दी. आतां तें म्हणसर म्हाजी आतां आयदनां ही पळय वाट पळयतालीं, सो फटाफट जितलीं बीन आयदनां आसलीं मॉर्निंगाची सकाळची, सो ती ही पळय बरे भशेन घासून वॉश करून घेतालें. आयदनां म्हणटकूच वाज तर येता, बट केन्ना केन्ना सकाळचें धुता हांव, केन्ना केन्ना आफ्टर कामा वयल्यान येतकूच 12:30 सुमार जेवणाचें आनी ब्रेकफास्टाचें दोनूय मेळोन धुता. बिकॉज एक एक फावटी न्हू खूब घाई गडबड जाता, कामाक बीन बेगीन पावपाचें आसता. आतां भुरग्यांची फाल्यांच्यान एग्जाम आसा आनी तेंच व्हडलें टेंशन आसा म्हाका. पेपर म्हाजो सेट जाल्लो आसा, तें बीन टेंशन आसलें, बट रातोरात न्हू सिरियसली घेतला हांवें. आमी आसता न्हू की फाल्यां सपोज एग्जाम आसा आनी प्रायर प्रिपॅरेशन वन डेत करता, त्या भशेनूच म्हाजें कितें तरी जाल्लें आनी म्हाजो पेपर बीन कांयच सेट नासलो आनी म्हाका कांय आयडियाच नासली न्हू पेपर कशे भशेन कितें सेट करपाचें तें. बट आनी कंप्युटर लॅपटॉप जो म्हाज्या टिचरीन आमकां प्रोवायड केलो तेतूनय खूब प्रॉब्लम्स येवपाक लागले. आय डोंट नो, वर्ड्स ओपनूच जायनासले. वर्ड, एक्सेल ओपन करून पळयता जाल्यार कंपॅटिबिलिटी मोडूच येवपाक लागले. इवन हांवें युट्यूबार खूब कितें सर्च केलें कशें करपाचें. एक दोन स्टेप्स फॉलो केले, बट खंय ना खंय एरर येतालो आनी मागीर तें सक्सेसूच जायनासलें. मागीर म्हटलें ना, हितून आतां सपोज टायम वेस्ट केलो न्हू, दीस म्हाजो असोच वयतलो. म्हाका आतां लास्ट ऑप्शन आसलो सायबरान खंयच्याय वचोन बसोन न्हू पेपर सेट करपाचो म्हणून. बट कशें जालें, घरांतल्यान भायर सरपाकूय तितलोच वाज येतालो. म्हटलें आतां कितें करूं. देन फायनली न्हू घोवान म्हटलें की बाबा तुज्या फुड्यान मोबायल आसा, यू नो एडिटींग, यू नो एवरीथींग. एप डावनलोड कर आनी मोबायलाचेरूच कितें तें करून पळय, ट्राय कर म्हणून. आनी तुमकां सांगो, तेणें जी आयडिया दिली न्हू, इट वॉज लायक लाजवाब. मागीर फटाफट प्ले स्टोरान वचोन जे कितें एप्स जाय आसले न्हू ते सगळे वर्ड बीन डावनलोड केले. आनी आतां मदीं तुमी पळोवंक शकता घोवाक बीन ब्रेकफास्ट दिलो, बिकॉज ताजें जें कितें एमर्जन्सी कॉल आसलो न्हू तो बीन वायंड अप जालो. एंड येस, कितें सांगतालें हांव की येस, कोरल ड्रॉ, नॉट कोरल ड्रॉ बट एम.एस. वर्ड हांवें हें केलें, डावनलोड केलें. मागीर ताजेचेर टायप बीन करून पेपर सेट केलो. आतां म्हाका व्हडलो प्रश्न आसलो की हेजो प्रिव्यू कसो दिसतलो, प्रिंट येतलो काय ना तो सारको. म्हणून न्हू रातच्या 8:00 सुमार हांव टिचरीच्या घरा गेलें. थंय सगळें म्हटल्यार सगळें प्रोवायड आसा, लायक प्रिंटर, लॅपटॉप एंड ऑल सगळें आसा. बट लायक म्हाका एक भंय आसलो की प्रिव्यू कसो दिसतलो आनी कशें कितें A4 सायजान पेपरान फूल तें सेट जाल्लें आसतलें की ना. मागीर टायम आनी काडूंक ना, रातच्या 8:00 गेल्लें मनीस हांव 10:00 रिटर्न येयलें. मातशें कितें आनी चेंजीस करपाचे आसले, ते बीन केले चेंजीस एंड फायनली म्हाजो पेपर सेटअप जालो आनी तें एक व्हडलें टेंशन गेल्लें म्हाजें. सो हे भशेन एक कितें बारीकशें म्हाज्या वर्कींग लायफा बद्दल मातशें शेअर करपाचें आसलें. देन तें तुमचे बरोबर शेअर केलें. सो हांगा देवपुजा बीन जाल्ली आनी फटाफट हें पळय तुमकां जें म्हाजें मिनी गार्डन आसा तेजो हांगा व्यू दाखयता. आयज मिनी गार्डनान हें पळयात कितें कितें मेळटा तें. बाबू कसो खंय खेळटा आनी टॉयज तुमकां खबर आसा हांगा थंय उडयत आसता आनी बापाय कडल्यान ताका सेपरेटूच गाळयो खावपाक मेळटा. खूब कितें कितें उतरां मेळटा, बट भुरगो तो भुरगोच आसता न्हू. सो म्हाका कितें कितें मेळ्ळें पळयात, हांगा तिजे इतले टॉयज आसा. आतां अक्षरशा सारके म्हाजे ते वाजांनी देखून गेल्ले आसा ते. म्हळ्यार ताका खंय जागो मेळटा न्हू, ही एडमायर्स थिंग्स आनी तो खेळत रावता. बट भुरग्यांक आमी रावोंक शकना की बाबा तुवें तें करनाका, हें हांगा कित्याक खेळटा, तें थंय कित्याक दवरलें. कितलें सांगलें तरी भुरगो तो भुरगोच न्हू. मागीर म्हटलें ना, हें सगळें आतां मातशें काडया हांकां, बिकॉज उदक घालतकूच टॉयज पिड्ड्यार जावपाची बीन आनी कितें जावपाची शक्यता आसा न्हू आनी तेतूनूच कशें दवरूं. मागीर म्हणून म्हटलें सगळे टॉयज बीन काडले आनी ताज्या टॉय बास्केट आसा, बट ताका न्हू हे 2 बॉक्सीस मेळ्ळे, तातूनूच ताका दवरपाचें आसता. सो ते पळय आतां हांगा हांव दवरतालें. सो हें सगळें जातकूच न्हू हांवें आयज प्लॅन केल्लो की मातशें म्हाज्या झाडांची आयज कॅर घेवपाची. कशें आसा, एक 8-8 दिसांनी न्हू जें कितें सॉयल सारकें रिजीड जाल्लें आसता, लायक उदक, वत आनी वारो बीन लागून घट्ट जाल्लें आसता न्हू, तेंच मातशें लूजन अप करपाचें. सो तेंच हांगा काम म्हाजें चालू आसलें. एवरी डे सकाळचो हो जो व्यू पळोवन न्हू एक सूख आनी समाधान मेळटा पळय, तो एक वेगळ्याच लेवलीचो आसता. सदांच चिंत्ता की हांकां फ्लावर्स केन्ना येतले आनी फ्लावर्स हांव केन्ना पळयतलें, बिकॉज चडशे फ्लावर्सची झाडां आसा. बट असो तोय टायम येतलो आनी केन्ना ना केन्ना तरी फ्लावर्स म्हाज्याय गार्डनान लागतलीं. सारें म्हाका हाडूंक जाय. आई फुड्यान आसा तें वाड जावपाचें आनी फुलां बीन येवपाचें. आतां आईगेर केन्ना पावतलें तेन्नाच हांव हाडूंक शकता आनी आई न्हू म्हाजी एक्स्ट्राच दिता आसतना कितें तरी दितलीत की बाय हें झाड व्हर, हें लाय, तें लाय. बट म्हाका तशी परमिशन ना इतली सगळीं झाडां गच्च करून लावपाची. बट आय एम थिंकींग की मातशें म्हाजें गार्डन न्हू स्लोली स्लोली वाडोवपाचें.
बट येस, कमिंग टू दी पॉयंट की आतां म्हाजो टायम जालो कामाक वचपाचो आनी हांगा हांव रेडी जाता. सो कुर्ताचो नॅक पॅटर्न जो आतां स्टार्टींग व्लॉगान हांवें तुमकां सांगलो की मातसो डिफरंट कितें तरी दिसलो आनी जायते लोक घालता आसतलीं ना म्हणना, बट हे भाशेचो न्हू म्हाज्या फुड्यान नाहलो. सो तेकाच लागून न्हू हो कुर्ता घेवपाचो म्हाजो प्लॅन जालो. डी-मार्टान इतलें म्हाका अशें म्हटल्यार बरें अशें दिसोंक ना की देखते ही लेने का मन करे त्या भाशेन दिसोंक ना. बट हो कुर्ता खंय तरी म्हाज्या सायजीच्या भायर आसलो, बट युनीक आसलो. तेका लागून म्हटलें घेवया, बट अल्टर बीन करूंक येता न्हू म्हणून म्हटलें घेवपाचो प्लॅन केलो. सो फिटींग बीन केलें आनी बरो आसा, कॉटन कपडो आसा आनी वेटेड मातशें वेटूय आसा तेका आनी लूक वायजूय ओके टायप आसा. घोवाकूय लायक जालो आनी तांकां लायक जालो म्हणटकूच मागीर आनी कित्याक जाय सांग पळोवया. सो एज अ वर्किंग वुमन घरांतली जेन्ना सगळीं कामां सिस्टमॅटिकली जाता एंड वन इन द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज मूड आसूंक जाय आनी त्या मुडाच्यान जेन्ना आमची घरांतली 1 to 1 कामां सिस्टमॅटिकली जावन जेन्ना स्वताक टायम दिवन आमी ह्या भाशेन रेडी बरे भशेन जावन भायर सरता न्हू तेन्ना एक वेगळीच मजा आसा. आजच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया. टील देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.